अर्गांतु का सुमियन जेजू होगड़ाप्त का सुमियन जेजू पोंगच मोगविणीनो जेजू ख्रिस्ताच्या नावान तुमका तेरावा आयतराच्या सादेकाळाच्या सुवार्तेच्या नियाळाक स्वागत सुस्वागत। आज जूनाची तारीख 30 एगडी बुरा मी मागिया सर्वेस परबापा अगणित का कुळदारा तुका अर्गा होगड़ापानी वाकाणी दिता तुझ्या नावाक हांव महिमा दिता। आयच्या दिसा तुझी सुवार्त आयकोणच्या ओकता ह्या सुवार्थेच्या आशीर्वादान बेसावान पेकोणे तूं आमकां बरो सुवार्था समजा सारक्या तुज्या पवित्रत्म्याक आमचेर पाठाय आनी सुवार्था आमकां भलायकी हाडूं दी। हे मागणें आमी करता हांव बापा तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन। जाणवायेच्या पुस्तकांतलें वाचप आवस्वर 1:13-15 आवस्वर 2:23-24 विजडम चॅप्टर 1:13-15 चॅप्टर 2:23-24 कित्याक देवान मरण रोसूंक ना जिवेंचो नास ताका प्रसन्न करिना अस्तित्वान आसचे खातीर ताणें सगळें रसलां संवसारांतलीं रसना भलायकेन भरलेलीं तांचे ते नासाचें वीक ना पृथ्वीर एमकोणाची पदवी सलना कित्याक प्रामाणीकपण केदीस मरना कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो आपल्या सैमाचो सारक्या रुपाचो ताका केलो पूण देवसाराच्या मोसरांत मोराण संवसारांत रिगलें आनी ताचे अधीन आसलेल्या सकणांक ताचो अनुभव मेळटा। अंतर्गीत किर्तन 30 आमी तुका वाकणता हांव सर्वेस्वरा कित्याक तुवें आमकां निवारली हांव तुका वाकणता सर्वेस्वरा कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय म्हज्या दुस्मानांक म्हजे शी उल्लासोवंक सोडलें न्हय सर्वेस्वरा तुवें म्हजो आत्मो पाताळांतलो वाटायलोय फोंडाक वचूंक सोडिनासतना नव्यान म्हाका जीव दिलोय आमी तुका वाकणता हांव सर्वेस्वरा कित्याक तुवें आमकां निवारली सर्वेस्वराच्या भक्तांनो ताची किर्त घया ताच्या पवित्र नावाक अर्गां दिवन हरसिया ताचो राग घडये निवता पूण ताची दया जीणभर बाळटा सगळी रात जरी दुकांनी काडून पडली तरी फांत्यार काळजांत उल्लास उदेवन येता आमी तुका वाकणता हांव सर्वेस्वरा कित्याक तुवें आमकां निवारली सर्वेस्वरा म्हाका आयक आनी म्हजी काकूळ कर म्हज्या कुमकेक ये सर्वेस्वरा रडण्या रुदनान काडतलो दीस तुज्या आदारान आतां उरता नासता सर्वेस्वरा म्हज्या देवा तुका दिन वाचतलो सदां काळी आमी तुका वाकणता हांव सर्वेस्वरा कित्याक तुवें आमकां निवारली सांपावलो न्हू कोरिंदरां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप हावासवर 8:9-13 बाबा भयणीनो सोर संगतीनी जशी तुमी पयली म्हणजे भावार्थान प्रसंग करच्या हुशारायेन जाणवायेन सहाय दिवच्या बऱ्या कामान आनी आमी तुमकां शिकयलेल्या माया मोगान तशीच ह्याय दान धर्माच्या बऱ्या कामान तुमी पयली जाया आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताचे उदारपण तुमी जाणात तो ग्रेस्त तरी तुमच्या खातीर तो दुर्बळो जालो कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी हेरांच्या गरजांक पावून तुमी कश्टांत पडजय म्हणू हांव म्हणना बगार सकटांनी एक सारके जिवचे बरें म्हणू म्हणटा तशें म्हळ्यार आतां तुमच्या लागीं कितें चडीत आसा तें तुमी तांच्या गरजांक दिवचे तेच परी एक दीस ती आपणा लागीं चडीत आसलेलें दिवन तुमच्या गरजांक पावतली असलें समापण तुमचे मदें वाडोवंक पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा चड पुंजयलेल्या लागीं चडीत कांय उरलें ना आनी उणें आसलेल्या कांयच उणें जावंक ना उद्गार सर्वेस्वराक जय जय आमच्या सुडोंदरा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत सुवार्थे मरिफात उजवाडाक हाडलें
सर्वेस्परात जय जय। मार्कवर्माने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता अवस्वर 5:21-43 मार्क चॅप्टर 5:21-43। जेजू पोरत्यान मच्छव्यार सोडून सरोवराच्या पेले तडीक उतरलेल्या वेळार ओडीक लोका जोमोताचे बोवारी एकठांय झालो। तो सरोवराच्या तडीर असताना सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यां पैकी एकलो जाईर नावाचो थंयसर आयलो। जेजू पळतस तो ताच्या पांयां पडलो आनी हे परी परत होऊन म्हणालो, म्हजी धूव मोहरणाचे थणीर पावल्या, तूं येवन तिचेर तुजो हात दवर, तशें ती बरी जातली आनी वांचतली। जेजू ताचे संगता भायर सरन गेलो। लोकसो व्हड जोमो ताच्या पाटल्यान वेतलो आनी ताका अडसितलो। 12 वर्सां जावन रक्तस्रावाच्या पिडेन कश्टतली एक स्त्री आसली, सबार वैजांच्या आतान पडून ती कश्टल्ली आनी आपले आसले सगळे तिणें वखदांक करचिल्ले, तरी कांय पुणी बरेपण सोडच्या बदलाक तिणें पिडा सडस कर्ण घेतली। तिणें जेजू विशांत आयकल्लें देखून लोकां जम्यांत रिगून ताच्या पाटल्यान ती गेली आनी ताचें आंगवस्तूर आपडलें। फकत ताचें आंगवस्तूर आपडीन जाल्यार हांव बरी जातली म्हूण तिणें चिंतलें। तक्षणीच तिची रक्ताची जर सुकली आनी आपली पिडा गूण जाली म्हूण तिका जिवा भितर भोगलें। तेदवा जेजू आपणा भितरली सकत भायर गेली म्हूण समजलो आनी लोकां कुशीन पाटी परतून म्हज्या आंगवस्त्रा कोणे हात लायलो म्हणून विचारी लागलो। शिसांनी जाप दिवन म्हळे, लोक तुझ्या आंगार पडटा तें तूं पळयताय आनी म्हाका कोणे हात लायलो म्हूण तूं विचारताय। पूण जेजू आपणा कोणे हात लायलो म्हूण सोदूंक हेणे तेणे पळयतलो। तेदवा आपणा थंय कितें घडलां तें जाणा जावन ती स्त्री भियान आनी कांपोवन ताचे मुखार आयली आनी पांयां सर पडली आनी सगळें सत आसा तशें ताका सांगी लागली। तवळ जेजू तिका म्हणलो, दुवे तुज्या बावार्थान तुका बरी केली, समाधानान वस आनी तुजे पिडेंतली तुका सुटका जावं। तो अशें उलोवन आसतना सिनागोग अधिकाऱ्याच्या घरांत हांव जण येवन सांगी लागले, तुजे दुवेन प्राण केलो आनीक मेस्त्रीक दोतसो कित्याक? पूण तांणी म्हणलें तें गुमान करिनासतना जेजून जायराक सांगलें, तूं कांय भियेनाका, तुवें सतमानल्यार मात्र सई। उपरांत पेद्रू जकोब आनी ताजो भाऊ सुआव ह्या तेगांक शिवाय हेर कोणाकी आपणा सांगाता येवंक ताणें सोडलें ना। ते अधिकाऱ्याच्या घरा लागसार येवन पावताना जेजून बोबाट विळाप आनी रडणें आयकलें। तो त्या घरा भितर सरलो आनी तांच्या लागीं म्हणलो, कित्याक ही गडबडी आनी हें रडणें? सली मोरूंक ना, ती न्हिदल्या। हें आयकून ते ताका हांसूंक लागले, पूण ताणें तांकां सकडांक भायर केली। उपरांत सलयेच्या आवय बापूयक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन सलयेक न्हिदायिल्ले कडेन तो भितर गेलो। सलयेचो आदर तिका तो म्हणलो, थालिता कूम, तशें म्हळ्यार सलये उठ म्हूण अर्थ। तक्षण ती सली उठली आनी सोलूंक लागली। प्रायेन ती 12 वर्सांची, थंय आसलेली सगळी भोव सड विस्मीत जाली, पूण कोणाकच ही खबर कळयना हे म्हणून ताणें तांकां कडक ताकीद दिली। उपरांत सली कावंक दिजय म्हणून ताणें तांकां सांगलें। जेजू ख्रिस्त ते मोगाच्या भाव भयणीनो, हाची वचपां आमकां नीज जावन आमच्या भावार्थाक उजवाड जावन आसात, आमच्या मागण्याक बोळ जावन आसात आनी जेजूचे सलवासांव समजून घेवंक आमकां गरजेची जावन आसात। सबार पोटी आमच्या दी सावलां आसात, ह्या सावलांक सावा पवित्र सल्लो दिता।
आयच्या पहिल्या वासप आमी पळोवचे जाल्यार मरण कशें ह्या संवसाराक आयलें. जावं बरो जैराची दू थंय देवादीन जाली आनी रक्तस्रावची स्त्री पिडेंत वळवळटली मरणाच्या तणेक पावल्ली. आसा बार जाणां मरणाच्या तणीर आसात जावं बरो. आनी एक दीस हे पयड मूग दोन आमी मरण पावतां, पूण मरण आमकां कितेंच करूंक शकना म्हणली कात्री आमकां हेचे वासपां दितात. कित्याक आमकां सोडवण आसा, ती सोडवणो जेजू क्रिस्ता द्वारे. पयल्या वासपांत आमी पळयता जाणवायेच्या पुस्तकांत कित्याक देवान मरण रोसूंक ना, मरण असो अधिकारी देव न्ही, जिवीत असो अधिकारी देव. जुआ असो वांजेल पांचवा वसवर 26:5-26 जॉन, बाप स्वा जिवीताची जर जावन आसा आनी जेजूक ताणें स्वा जिवीताची जर जायशें केलां. आनी जुआव 10:10 आमी पळयता हांवेला जीव दिवच्या खातीर भरपूर मापान जीव दिवच्या खातीर पोरण्या सोल्ल्यान ती देवान सर्वेस्परान जीव दिल्लो आमी पळयता. नव्या सोल्ल्यान ती ताजो जीव जावन आसा जेजूक आमच्या मदें धाडलो आनी तोच आमचो जीव जावन आसा. त्या खातीर देवान मरण रोसूंक ना, जिव्याचो नास ताका प्रसन्न करिना. अस्तित्व नासच्या खातीर ताणें सगळ्या रसला, कितें सकट देवाक जाय त्या खातीर देवान रसलां. संवसारांतली रसना भलायकेन भरलेली, पळया ह्या सृश्टेन भलायकी आसा, ही रसनेन भलायकी आसा. तर मनशान ताचे अस्कत कांय येना ह्या ताच्या हातका वरवीं ती नास केल्या. देव भलायकेचो दातार, ताचे थंय तांचे थंय नासाचे वीक ना. पृथ्वीर हेम कोणाची पदवी सरला ना, कित्याक प्रामाणीकपण केली सुमोरा ना. देवान ह्या संवसाराक संवसार देवसारा दिवंक ना, ताका अधिकार ना. ताका अधिकार केदा लागी म्हणल्यार आमी पाटकान पडताना, ताच्या कुशेक कालतीमान घालताना, ताच्या फाटल्यान धांवताना. आनी तेन सांगता तो कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रोसलो, आनी ते अमर जिविताक आमकां नित्य जिवा सस्तीक जिवीत जिजू धांवन आमकां मेळटा. आपल्या सैमांच्या सारक्या सो ताका केलो, पूण देवसाराच्या मोसरान आमी उत्पत्ती ग्रंथाच्या तिसऱ्या वसवरान पळोवयेत. देवसाराच्या मोसरान मरण संवसारान रेगलें आनी ताच्या अधीन आसलेल्या सगळ्यांक ताचो अनुभव मेळटा. मरणाक ती भियेतात. पूण कशें भाव भयणीनो आयच्या अंतर्गितान आमी पळयता हें गीत एक मागण्या बरी आमी म्हणयेत. पळया कित्याक हें गीत सांगता, आमी तुका वाकाणटा सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्पर आमकां निवारता पिडे शिडेंतली वायटा विघ्नांतली आनवारांतली तूं आमकां निवारता. आनी आमचो आत्मो पाताळाक वसनाशें तो राखता, आमकां नास जायनाशें तो राखता. आनी आमच्या जीणभोर तो आमच्या सांगाता आसा. आमचे रडणे रुदन आमचे निदनांतली रात्यो या दुखां ती सकट तो पयस करता. आनी आमी कितें करी जाय ताका हर एक दीस हर एक घडी दिनवासी जाय, अर्गानी जाय. आयच्या दुसऱ्या वासपांत पाऊल आमी भावार्थान जियेता खरें, मागण्यान जियेता खरें, आमकां देणी आसात खरें, पूण पेल्याच्या गरजेक पावचे बारी बरें. पळय आमकां हे देवान जिवी दिला सेवा करूंक, कोरजेची न्ही मोरजेची न्ही गरजेची सेवा. आनी कितें आमी करी जय म्हणल्या विशयांत आमकां सांगता, भावार्थ मात्र आसल्यार पावना, सासणी जिविताक आमी गेल्यार पावना. तो आमकां सांगता कितें गरजेचें आमच्या जिवितांत, तें तो बारी सुबित रितीन करीन घरांक सांगता. सर संगतीनी जशें तुमी पयली म्हणजे भावार्थान प्रसंग करचे हुशारायेन जाणवायेन सहाय दिवच्या बऱ्या कामांत आनी आमी तुमकां शिकयलेल्या माया मोगान तशेंच ह्या दान धर्माच्या बऱ्या कामांत तुमी पयली जाया. तुमी भावार्थ आसल्यार मात्र पावना. जावं पुरो प्रसंग करचे हुशाराय जाणवाय सहाय दिवचे बरें काम आनी मोगान दान धर्मान ह्या बऱ्या कामांत पयली जाया. आज आमी ह्या संवसारांत आसा ह्या शिकोवणे शिकोवणे बरी आमी पयली जाय जाय गरजेची सेवा करूंक. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी जाणात, आमच्या थंय त्या सुमे जेजू क्रिस्ताचें उदारपण हे जाय.
तो ग्रेस्त आमकां कळीत आसा, बापा सांगे आसलोलो तो ग्रेस्त तरी तुमच्या खातीर तो दुर्बळो जालो. कित्याक ताच्या दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी. तर आज आमी सकळ ग्रेस्ता ताच्या कृपेद्वारे, ताच्या मोगाद्वारे. म्हाका शुभ भयणीनो आमी रडोन बसचे न्हय, पण कशें सांगता तो आमच्या सुमी जेजू क्रिस्ताचे उदारपण तुमी जाणात. जायराना पयले कुठले तो गेलो, पिडेस्तांक ताणें गूण केले, भातक्यांक ताणें बक्षिले, उदारी तो ग्रेस्त तरी बापा सांगे ते आसलो तरी, सगळे सृश्टेचो रचनार बापाचो पूत तरी तुमच्या खातीर तो दुर्बळ जालो. आनी कित्याक ताच्या दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी. तर आमची गिरेस्तकाय सुम्या जेजूक ओळखोवची, ताच्या सांगात रावची, ताचो मोग अनभोग जोडची, ताच्या कुरपेन भरची जावची. हेरांच्या गरजा पावून तुम्ही कश्टांत पडत जाय म्हणून हांव म्हणना. बागार सगळ्यांनी एक सारखे जिवचे बरे म्हणटा, तशें म्हळ्यार आतां तुमचे लागीं कितें चडीत आसा ते तुमी तांच्या गरजांक दिवचे. त्याच परी एक दीस ती आपणा लागीं चडीत आसलेले दिवन तुमच्या गरजांक पावतली असले समानपण तुमच्या मदें वाडोव. म्हळ्यार हांगा गरजे वंतांक पावचे बारीक गरजेचे. आमच्या ही गरजांनी आमी पळयता विविध आमी काणयो घेता आयताराच्यांनी आमकां अनाउंस करता. सोमपुरो मिसावांक, सोमपुरो सेमिनारिस्तांक, दुबळ्यांक, बुकेन पेटेंत ओडवणच्यांक, हे सकळ कित्याक आमच्या सडींत आसलेल्यान आमी वांटून घेवंक आसा, समानपण आमच्या मदें येवंक आसा. आमी पिठाशी पुजावन दवरची क्रिस्तावां जावची न्हय, ती देवाक मेचवली जायनात. चड पुंजयलेले लागीं सडीत कांय उरले ना, आनी उणें आसलेल्या कांयच उणें जावंक ना. एक आमचो भावार्थ आनी एक ती भावार्थाची सेवा, पळय ती कृपा देव आमकां दिता. भावार्थाची सेवा बरें काम बरें पळोवन आमी करचें आमच्या वैयक्तीक जिवितांत, आमच्या फिरगस कुटुंबा द्वारे हाका देव आमकां आपोवणें दिता. आयच्या वांजेलांत आमी दोन अजापां पळयता. पळया ती अजापां भावार्थाची अजापां. भावार्थ 12 वर्सांत हांव रक्तस्रावाच्या पिड्यान आसलेले स्त्री असो, भावार्थ जाहीर असो. ही भावार्थाची विस्मिता म्हळ्यार सुख जावची ना. जर तर भावार्थ आमचे ते आसा जाल्यार आमी जैते वन जाता म्हूण आमकां आयची वाचपां सांगून आसा. हे दोनी वाचपां मदें कितें ताफाव या सिमिलारिटीस आसात पळोवया. स्त्री 12 वर्सां धावन रक्तस्रावाच्या पिडेंत ओळवळटाली, एका नमण्यान अशुद्धपण ते समाज अशुद्ध म्हूण लेखताली रक्तस्राव पिडा आसल्यार. हांगा 12 वर्सांची चली ती सरल्या, तितले वेगळी मरूंक नजो, एका लेखार ती अशुद्ध जावन सरल्या. आनी आतां हांगा जेजू येता, जेजू शुद्ध करूंक येता, जेजू नवे रोसूंक येता, जेजू जीव दिवंक येता, जेजू गूण करूंक येता. जाहीर जेजू लागीं येता आनी ताच्या पांयांक सरपडटा, रडटा. बापायच्या काळीज पळया तूं मरणाच्या धडेर आसा, आनी जेजू तक्षक सांगता हांव येता तुज्या घरा, फाटी मुखार पळयना, तूं आपय. त्या खातीर आमी सांगतले हांवें पाती असो जिवन देव सोमी जेजू, हांव आपयताना धावां धावी येवसो जेजू, आवयच्या वरनी व्हरतो मोग करचो जेजू, तो म्हजो जेजू. त्या खातीर आज वी कॅन अप्रोच फादर थ्रू जिसस. जेजू आमचो व्हडलो भाऊ, तो आमच्या सांगात सदां काळ आसा, तो आमकां सोडना. त्या खातीर आमचो भावार्थ आज आमच्या दिर्वेन देणें जावन आसा. जाहीर तेजो व्हडलो अधिकारी, ताणें पयशे मस्त करचिल्ले, रक्तस्रावाची स्त्री मुस तूं डॉक्टरा लागीं गेल्ली, कोणा वरवीं पयशे मात्र विबाडले, आज विबाडली, पूण गूण करूंक जावंक ना. आनी जेजू वेताना जेजूच्या त्या जम्यान ती रिखता. सकड अजाप पळोवंक वेताली ती अजाप स्विकार करूंक गेली. आनी तिणें कितें केलें, तितलें सुलाम ना जेजूच्या वस्तूर आपडूंक. त्या जम्या मदें त्या पांया मदें रिगोवन तिणें जेजूचे वस्तूर आपोडलें. तिचें तें कितें आसलें, हांव ताची वस्तूर आप दिन जाल्यार. पळया बाबार्थ सासवा कडेन तो बाबार्थ
मग बरं जातले. आणि आपुरतेच जेजू भितरली सकत पण बावरताना मी आपुरताना युकरिस्त आराधन करताना युक बलिदान आकवताना मागणे करताना वांजेल वाचताना देवाच्या पांघरता आणि तिची रक्त ची जर रावता. आणि जेजू म्हणता कोणे म्हाका आपोडले पण देवा कळीत असा कोणे म्हाका आपोडले उठा मी. शिस म्हणतात सबार जण तुझ्या आंगार पडून असा तसे असे सकट सांगतात. पण जेजू म्हणता सबार जण पडून असा सारखे साबार जण आपुरतात सारखे पण एकलेन बावरता ना पुढला. आम्ही हा सुवार्थ ऐकत आहो कितली जण बावरता ना पुढता कितली जण बावरता ना ऐकत आहो कितली जण बावरता नाही तरच्या युकरिस्ती बलिदाना घेता बेस्टे वेच्या खातीर वचन हांव आम्ही आपुडू सकडा पुरतात पण बावरता कोणा पुरता. दवळ ती स्त्री येऊन पाया पडता आणि सांगता हांवे आपोडले. जेजू म्हणता बाये तुझ्या बावरतान तुका बोरी केली. हांव जिंदा सांगी असले सकळांनी त्या चार पावटी दोळे घसटिले आम्ही इतले पोटी जेजू कापुरता हांव काय जायना मू. सबार जाणां असात ह्या संवसारांत अस्खत बावार्त असल्यार अजाप घडनात. बावार्तान आम्ही जी जाय गुंडायन आमचो बावार्त असो जाय. कोण घेऊन सांगता जायराच्या कानांत आळे तुझी दू देवादीन जाली आनी कित्याक मिस्त्री तोसचे. पूण जेजू ऐकता आनी सांगता भिये नाका बावार्त असल्यार पुरो. पूण अशें जेजू ताच्या घरा येता ते रडणे विळाप हे सकड आसता. जेजूच्या डिक्शनरीन मरण ना कित्याक पयल्या वचपांत ऐकलें देवान मरण रोसूंक ना मरणाक जेजू वयर पदवी ना त्या खातीर जेजू थंय आसची आमी जिवांत आसतले हांव ताचे सांगात आमी जियेतले हांव. आनी तो त्या घरा येता आवय बापयक आनी त्या गांव घेवन तो जुवांव पेद्रू आनी जगबाग घेवन भितर वेता आनी हात धरता एक जुजू जिविताक आनी मरणाक देवसाराक आनी देवाक. केदळा जेजू धरता देवसार मरण धरून घेवंक सकना. केदळा जेजू आपुरता पिडा ताका धरून दवरूंक सकना. आनी जेजू हात धरता सांगता तालिता कोम म्हणजे चलये उठ. केदळा सर्वेस्वर असो ताळो रस्त्यार असो ताळो ह्या सडोंदर असो ताळो त्या कुडी भितर रिकता ती पिडा सोडून धांवता ती गोम जाता. आनी चलये कितें गांव दिया म्हणटा वर्त वीस मी ते पळयतात. म्हाका अशें भाव भयण ह्या जेपा बरयल्यांत ह्यो काणयो न्ही हे सत. जेजू इतिहासांत इतिहास जावन गेल्लो देव न्ही. जेजू एक मित्त न्ही पुराण न्ही कावान न्ही. जेजू जिवंत देव जेजू आजुनूय जियेता. आज आमकां कितें जाय आमच्या जिवितांत भावार्थ जाय. भावार्थाच्या देण्यान आज आमी मागया. कितलोसो लोक तुमी सुवार्थ आयकते आसात आनी त्याच भावार्थान हेर एका आयतारा सुवार्थ परगट हांव करते आसा. कितलेशे लोकांक इगर्जी वचोंक जायना हांतुळणार आसात आस्पत्रेत आसात. तुमकां जेजू ताच्या सुवार्थे द्वारे जावं पूण हांव ताचो सेवक आनी सदान मात्र तो करता ताची सुवार्थ आमकां पेकोवन हाडटा. तर आज जी कोण पिडेंत आसात कश्टांत आसात मरणाच्या भियान आसात ह्या तुमच्या अंकारांत आसा जेजू तुमकां गूण करूं दी म्हण हांव मागतां. सर्वेश्वर बाबा तुका हर गांव वगळपांनी वाखाणी दिता सोर म्हज्या परजे खातीर हांव मागतां. आज आमी आयकलेल्या प्रमाणे कशें जायराच्या दुयेंत तुवें बरें केलें जायराच्या दुयेंत जीव दिलोय रक्तस्रावाचे स्त्रीय गूण केलें कितलीसो लोक आस्पत्रेंत आयसीयू एमआयसीयू एनआयसीयू कोमार बेड्डार हांतुळणार घरांनी आसात. कितलेशे वर्सां तो माराणेंत ती पिडे कर्गाक ओळख जाल्यान जेजू तांकां तूं गूण कर. जेजूच्या नांवान कुरडे पळोवन दीत जेजूच्या नांवान तोंडे उठोवन चलोवन दीत जेजूच्या नांवान आर गूण जावं दीत जेजूच्या नांवान आंदले पळोवन दीत जेजूच्या नांवान पिड्या शिडक गूण जावं दीत जेजूच्या आमुलीक रंग तुमच्या रक्त कणाचे शिरांच्या राडांचेर देवन येवं दी कॉन्शियस अनकॉन्शियस सबकॉन्शियस मायंडाचेर देवन येवं दी. जेजूच्या नांवान आशिर्वादा कुटुंबाचेर तुमच्या फिरगस कुटुंबाचेर भुरगेपणाचेर वाडोवन दी टच एनॉइंट हील करूया ग्लोरी. जेजू क्रिस्तच्या नांवान हांव मागतां सर पदवेधार देव बापोत पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं. बापू फ्रँकलीन सोजो शोमोगा दिसीस म्हज्या खातीरय म्हज्या सुवार्थेच्या मिसावां खातीरय मागा आमेन. जाता तितक्या लोकांक ही सुवार्था तुमी तुमच्या सामाजीक अंतर जाळार मुखार करा व्हॉट्सअप या फेसबुकाचेर. देव बरें करूं.